नमस्कार. विश्व कोंकणी केंद्राच्या यूट्यूब वाहिनीसान हांव वनिता नायक सर्व वीक्षकांक स्वागत सुस्वागत करता. उत्तर कन्नड जिल्ह्याचो परमळो हे कार्यक्रमाक आजी सोयरे म्हणून हांगा उपस्थित जाल्या येल्लापूरचे एक लोक कलाकार येल्लापूरसान लागीं नंदीबावी म्हणून हे गांवची ती लोक कलाकार लक्ष्मी सिद्धी. नमस्कार तुमका हे कार्यक्रमाक स्वागत. नमस्कार मॅडम, तुमका बी नमस्कार. हे कार्यक्रमाक बी मागेले स्वागत. तर आता हांगेले एक सांसो परिचय करून दिता आणि कडे तांगेले आमी उलोवचा सुरू करें. तांणी एक आदिवासी बुडकट्टू जनांगांतले एक उत्तम कलाकार असाध्य आशिल्ली साधना एक ध्येय दवरून परिश्रमपूर्वक केल्यारी साध्य करीत हे त्यांनी दाखवून दिले. तर तांगे जन्म 1962 1962 जालो. 9 भावंड त्यांनी तांतू सगळ्यांत त्यांनी होड आक्का. तांगेल जन्म गांव म्हळ्यारी दाट अरण्य प्रदेश, भायले जगा बरशी तांगेल संबंध नाशिल्यावरी देखून शिक्षण तांकां घेवच्याक जालें ना. कुली काम करून कुटुंबाक सहाय्य केले. सना वयांत तांकां लग्न जालें. तदनंतर 3 चेडूं. अशी संसाराचे एक मस्ती इतले त्रासांत त्यांनी तांगेल जीवन काडिल्लें आसा. तदनंतर तांणी एक तांगे लोककला लोकांक दाखोवचे खातीर एक 12 जणांलो एक तंड बांदलो आणि तदनंतर हगूर तांकां प्रसिद्धी मेळच्या सुरू जाली. अनेक प्रशस्ती मेळ्ळी. अनेक गांवांत ते दाट अरण्यासान भायर पडून अनेक गांवांत तांणी भेट दिली, तांगे लोककला सादर केली. तर अशी हांव संक्षिप्तान तुमकां सांगिल्लें आसा. आतां आमी तांगेले उलोवया, कळोवन घेवया. अनेक पण तुमकां स्वागत. तर तुम्ही हे लोककलाक सुरवात कशी केली? मॅडम, हांव आतां ही सुरू केल्ली कशी काय म्हणल्यार म्हाका सान रावतनाच्यान म्हाका हे कला बेगे खूब इंट्रस्ट आशिल्ली. जाल्यार म्हाका त्या टायमार आमचे आवय बापूय कितें आसात न्ही तेमी तसले कसले करूंक ओपिनासले, दिन आसले. कसले काय म्हणल्यार चेडू लोक खंय उरका की थंय रावका, तेज्याकिंत जास्ती तुम्ही मुखार वचू नये, मानव थंय घेवका, मर्यादा आवय बापाची काडू नये म्हणच्या बद्दल तेमची कंडिशन. म्हाका कितें जालें, म्हाका हे शिकका, हांव मुखार वयता. म्हाका ते कला म्हळ्यार खूब इंट्रस्ट म्हणून इतके न्ही अंगात भरभरून येता. म्हाका खूब हांव हे एक डान्स करून पळोवका अथवा अनेकल्यांच्या वांगडा बेरतुका म्हणून खूब अशा. जाल्यार आमगेला आवय बापूय आमकां मुखार वचूं दिनाले. म्हळ्यार तेन्ना तसलो काल तसा म्हणून आमकां कितें म्हळ्यार शाळेक मरे धाडूना तेणी. तेन्नाचो कालो तसले, वातावरण तसले, देखून ते तांगेले हे नाही ओट्टू लोकां तशी करत आशिल्ले. ओट्टू लोकां तशी करता. तुमकां जालना मुखार कडी कशी तुम्ही तंड बांदलो? मुखार मॅडम मुखार कितें जालें काय म्हळ्यार म्हाका 12 वर्साक लगीन केलें. तेज्या पयले आमी खुलीक वचून खायले. आमी व्हड कुटुंबात जल्मिले मॅडम. मोठ्ठे कुटुंब, खूप शेत तोट कुळागर बरे आशिल्ले, खूप आशिल्ले. तसले तर आमच्या पप्पाक आजानांनी भायर घालून सोडले. भायर घायले तेन्ना खंय बी वचून रावंक पडले न्ही. एक अट्टरण्यात वचून रावले. थंय कितें तरी करूंक येना आम. थंय थोडे शेत आशिल्ले ते मागीर लोकांनी करूंक दिवनात आमकां. आमी बरी खुली करून केले. थंयच्यान आमचे भाव भयणी शाळेक येवका थोडे दूर जायना, ते वयच्यान जायना. मग तांकां कशें बी करून गेल्यार बी तांकां घालूंक वस्तूर जाय न्ही. वय शाळे वचका म्हळ्यार वस्त्र जाय. वस्त्र जाय. तेका सगळे आज शाळेक घालूंक गेल्ले ते वस्त्र ते धुवन
तेत आणि सुकंगण सकाळी आणि तेत घालून तसल्या परिस्थितीत आम्ही कला काढलं आणि आमका काही साल शिकयतात आमच्या बाप आमका वसूक दू ना सोड मागीर बेगीन आलेच नाही येयले दिसता बेगीन शिकूच पोरा म्हणून ते बी 2 दादले चेड्यांकी धाडत तुमगेले 9 चेडवान 2 लोक शिकले 2 लोक शिकले कसे ते बी ते मी तांका जाय मग कपडे बट्ट्याक कंबार म्हटलं खंयचून घेऊन येतात युनिफॉर्म घालून मग खंयचून हाडतात तशें करून ताई शाळेक गेल्यात आणि आमकां ते सांगचे न्ही थंय वातावरण बी तशी आली शाळेत आमचे सारके पोरां म्हणल्यार ते मी शिकयत ना तसले वातावरण आशिल्लें तसल्यात एकल्यान 4 शिकला एकल्यान 5 शिकला अशें करून वाच्याक तरी तिके शिकून घेतल्यात तुम्ही कुली काम करून सहाय्य केले तुमगेले 2 भावंड शिकली हय नंतर आणि 2 भयण जाले तेंका म्हळ्यार आतां बेगीन एकली 7 एकली 6 तितके शिकलात माझ्या अनेक भावानं SSLC मध्ये शिकला जाले तेच ते उठू झाले तुमका शिक्षण जा तुम्ही हे तुमगे लोककलाकणी कशी तुमगेले आवड निर्माण झाली सुरू झाली कशी मला मॅडम हांव खंय बी अशें शोयऱ्यांगेर गेले तेन्ना तेमी ते वाजेचे ते नाचचे ते पळोवंक गेलो ते पळोवंक गेन हांव गितां सांगूंक चालू केलो ते पद सांगूंक चालू केलो मागीर तेमी ते वाजयतात न्ही डमामी ते बी पळोवंक गेले ते बी वाजचे हांव शिकूंक गेले डमामी मॅरी खंयचे डमामी म्हळ्यार मॅडम म्हाज्या मोबायलात आसले ते हांव हे केला काय की गोतना डिलीट केला की काय की मॅडम इतर मोबायलात आसा ते अशे अशें वाजयचे तेज्या वयर डान्स तुम्ही पळोवन शिकले हय आणि एक मॅडम आमचे पद कसली लिपी गिपी कसले ना आम्ही बांधिल्लेत पद हय मॅडम आम्ही बांधिल्लेत पद आता एक 190 वयर मॅडम आता हांव कामाक वयता ते पोर बारीक उरता घरात कामाक गेल्ले येता मरे सांजन उरता पावस बी पडटा तेन्ना थंय एक मामा येंगेत रावता हांव वसत रावता पावस पडटा वसत रावता तेन्ना त्या मामाक पळोवंक गेलें मामा म्हाका ही नदी दाटय पावस येयलो बारीक पोराक घरात सोडून येयला म्हाका मात्र धाडून दी मामा मागेल पोर कितको रडटा कितें म्हणून तेगेले कडेन सांगता मामा तुका दमया हातीचे खडगा जलेबी दिता कमरेचो पट्ट जलेबी दिता म्हाका मात्र दाटय मामा सांज जाली बरोबर पावस पडूंक लागला म्हणून ते थंय ते त्याची एक पद झाले हय त्याची ते पद जे तुमका खरे परिस्थितीन तुम्ही सांगिले कुली काम करून घरा वचका घराकणी चेरड असा आणि त्यात एक तुमका काळजी हुसको ते मामाक तुम्ही एक विनंती केली आणि त्याची एक पद झाले तशी पद बांधचे मॅडम खूप उरतात ते तसली पद आणि तशी करून तुम्ही म्हाका दिसता एक पद बरयले ताका धाटी बी तुम्ही घाली येरे येरे पावसा म्हणून ते अगदी कडे हजारो लोकांक आवडले ताचे बद्दल थोडं सांगा आता हे येरे येरे पावसाचे म्हटल्यार पावस येंगेत उरता आसतना येरे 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 करून पावसा येरे येरे पावसा येरे येरे करून बारीक पोरं ते खेळीत रावता आसतना ताका एक धाटी कसल्याक मेळो न्ही म्हणजे एक आलोचना येयले तशें म्हणून गडो गडो पावसा येरे येरे पावसा गडो गडो पावसा ते गडगडता न्ही ते गडगड तेन्ना ते तशें जावन ताका
दाटी कसं म्हणजे दाटी मिळून घेणं ते एक होड पद शेता काम कर काम का बिया बद फिर काम का ये रे येऊ नका रे म्हणलं मी येऊ नका रे आमच्या घरात कार्यक्रम असा येऊ नका म्हणला तर पाऊस येणार मॅडम आता माठो मिडी घालून राहतात नाही पाऊस येईल मॅडम कसे कार्यक्रम करता कसे मॅडम तसे जाणतं का येऊ नका म्हणून तर मात्र तडेगटूच्या करून घे ना ते एक म्हणारी आम्ही शाळेवर तशिल्ले शाळेन तू पावसा दिवसात पावस आयला पावसाची एक दोन कविता बरे या म्हणून सांगतात त्यांना विचार करून आम्ही चेडू उठू बरे तसली हे तुमका शाळेवत नशी घराकणी न बशील कणी न पावस येता ते पावसाळ वर्णन तुमका सांग कशे दिसता आणि तुम्ही एक पद बरे त्याची ताका धाटीला येताची आणि म्हणता नंतर ते हजारो लोक आवडणो तुमका त्याच्यान प्रसिद्धी मिळता हे अगदी आनंदाविषय म्हणजे तुमगे भितर एक कल असा ती अशी बाहेर पडले आणि तुम्ही सहानपणादन तुमगेल भावंडा खातीर कुली काम केले तुमगेल संसार चलोवच्याक कुली काम केले आणि त्या परिश्रमान तुमगेल आज तीन चेडू शिकून तांनी एक समाजान तो बरे रीतीन दिवस काढता असाची म्हटला रे आता मागेल पोरांकी बी साल शिकेना झाला त्यांका पूर्ती मागे कष्ट करून मागेलकडे जाऊ ना शिकोक एक थोडे तेमक अक्षर हिडदे चिरलार अक्षर ना मुनी सारखे जाऊ नाही मुनीच्या बदल एकला 10 शिकला मागील चेल्ली 5 शिकला आणि एक चलो बी 5 शिकला त्यांका मुखार शाळेत धाडू जाऊ ना मका बरोबर तुमका काही शिक्षण नाशिले तुम्ही परिश्रम करून चेडवांक शिकेले तर आतापर्यंत जीवनांत इतलो अनुभव झाले इतलं कष्ट काढले त्यानंतर तुमका अनेक प्रशस्ती आणि मेळ्याकडे तुमगे लोककला निमित्तान तांतो एक विसरचक जाय ना भारी उडगा सुरचो तशी आनंदा क्षण खंच मग मॅडम फर्स्ट हे कलाविदे जानपद कलाविदे म्हणून फर्स्ट भुवनेश्वरी अवॉर्ड म्हणून भुवनेश्वरी दिल्याने ते घेताना खूप खुशी झाली म्हणून मग खूप मला खूप खुशी झाली नंतर याला पदा भितर वनसुमा म्हणून दिल्याने त्याच्यानंतर मग कोंकणी अकॅडमी तिथून मग आवड दिल्याने मेरी म्हाका दिसता तुमगेले कुटुंबांतू तुमगेल संबंधान तुमका की म्हणू पहिले पण तुम्हाला हे अवॉर्ड उठो होय होय म्हाका म्हणलं जाऊ आमच्या कुटुंबात मॅडम आमच्या कुटुंबात असं सगळं करून घेतो कोण नात मॅडम आत वसत असा जाऊ तुम्ही सूर करून दिल्या मुखार पिळगे हगूर ते मुखार भरता आणि किती का म्हणल्यार आता मॅडम इतके दिवस बायलांचे केलं हा आता बारीक चेरडांचे करून घेत असा दालचेड्यांचे आता ऑगस्ट 20 गंगा दिले दालचेड्यांचे थांबा प्रोग्राम पाप बरे करतात ताक बी तयार केलं होय ताक बी तयार करका नाही मॅडम ना जाल्यार हे असं मॅडम ते डीजे घालून येतात पयरेक गणेश चौथी दिसा पाप ते घरात असले भांडे पुरा गणा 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 हुडकता मॅडम डीजे घातल्याने त्याने त्या गणेश पाव कलार एक पोर मरून गेलो शी खबर असा त्यापेक्षा तुमगे लोककला खरे संगीत लावून होय मॅडम होय मॅडम पाप बँकात असेल होतो पाप ते खंच्याक एक लिमिट जाऊ का तिथले साऊंड उर का तिथलं लाईट उर का ते उठू रुला प्रकार कर का तेव्हा असे इतके उभार मॅडम ते मग डीजे म्हणला तेव्हा असे इतके उभार डीजे मॅडम ते चालू केला रंगाचे फुटून येतात तसलं हे घेणार त्यांना पराना तुमका हे बी राहू हे कार्यक्रम सोड नका ते म्हळ्यार
आमची एक संस्कृती नाही, वय आमची संस्कृती सोडून बसू नये. नाही. तुम्ही अनेक कन्नड चित्रपटांत काम केलं. तो अनुभव कशे आशिल्लो? तुमकां चित्रपटांत केन्ना पयले? मॅडम माझे कशें आसा ते म्हाका फस्टको पौरुषा म्हणून एक फिल्म आमच्या गांवांतूच शूटिंग केले, तितूर भाग वशिल्लो. तितूर भाग वशितना तेन्ना म्हाका तेच्या बद्दल काय गोत ना. एक नंबर मुजी गरज आहे मॅडम, मुजी गरज आहे. नवीन हाय मुजी गरज आहे. फस्ट ते मुजी गरज आहे म्हाका मर्याद सारकी येऊ दिल्ले कपडे कसे घालचे काय करचे अशी जाय. त्याच्यानंतर आमकां कितें जालें ते मने मुंदे महालक्ष्मी म्हणून एक प्रोग्राम आयला. मने मुंदे महालक्ष्मी टीव्हीर वे. हा ते अकुल तुम्ही कन्नड चलन पळयतात की ना की हांव पळयना. ओर आमगे वीक्षक पळयत उरतले, तुम्ही सांगा. ते अकुल बालाजी म्हणून मागील घरात मने मुंदे महालक्ष्मी प्रोग्राम खेळल्या ना. तितूर केल्यो एक प्रश्न विचारतात त्याने, केल्यो एक वस्तू थेयतात. ते करेक्ट त्याने 5 प्रश्न केले, 5ही प्रश्न बी करेक्ट जाऊन उत्तर दिल्यार 2 लाख रुपये. 2 लाख रुपये त्यांना ते कार्यक्रम थेयले. त्याने 5 क्वेश्चन विचारला, ते 5 क्वेश्चनाक बी सरीसम तुम्ही उत्तर दिले. 2 लाख रुपये घेतले. जाऊ तुमगेले एक परिश्रमाक एक फल मेळ्ळें. 2 लाख रुपये घेतले मॅडम. तशी त्यानंतर चित्रपट हगूर मेळचे. त्याच्यानंतर तशीच अगोर गाडी वचूंक लागली मागेली. त्याच्यानंतर मॅडम हे कसले म्हळ्यार लाईफ सुपर गुरु. ओके. लाईफ सुपर गुरु म्हणून एक कार्यक्रम येयले मॅडम. ते 3 महिने मॅडम ते टास्क बेंगलोरात 3 महिने राबले तुम्ही. हाय ते टास्क करका. ते पैसे बी नाका, ते टास्क बी नाका जाता मॅडम. त्रास जाता आमकां खूप. ते तर भागवशिल्ले मॅडम. त्यानंतर कडे चित्रपट तशी ती हेंगेत रावले मॅडम. तशी कितले 4-5 कन्नड पिक्चर आमच्या कुटुंबाचे एक पिक्चर आसा मॅडम, कलर्स म्हणून. मागील सून, मागील पूत, मागील नात्रा ओटू असतात ते तर. ते तर मामाचे पार्ट माझ्या पुतान केला, साल्या भुरग्यांचा पार्ट माझ्या नातवानी केला. कन्नड की कोंकणी? ते कन्नड. कन्नड कलर्स म्हणून ते. मागीर त्या पोरांची आजी हांव. मागीर तो बिरादर सर म्हणून एक असो तो इतर कॉमेडी खूप करता पिक्चरांत. ती भिक्षुक पात्र करता. ते गेला वांगडा तेगेल बायले पात्र केलं. मारी तुमगेल कुटुंबान मेळ्ळो एक कार्यक्रम केला. अशी तुम्ही एक करत गेले. तुमकां त्यानंतर कन्नड ताई भुवनेश्वरी म्हणून प्रशस्ती मेळ्ळी. ती म्हाका दिसता तुमगेल पयले प्रशस्ती. होय मॅडम. ती कसं कतरी मेळ्ळें मॅडम? हे कोटीगोंद लव स्टोरी पिक्चरात भाग वहिशिल्ले मॅडम हांव. तेणी सगळे ते डायरेक्टरांनी सगळे मिळून ते म्हाका दिले. आणि त्यानंतर काय केले ताका. तेन्ना वनसुमा प्रशस्ती ते कसं अरण्यान राबता म्हणून की? होय मॅडम. ताचे कसले ते हांवे अरण्यातले कलाविदे आणि कला ಬಗ್ಗೆ खूप इंटरेस्ट तेवगेन कला कार्यक्रम करता. म्हणजे बद्दल ते एक वनसुमा प्रशस्ती दिला. त्यानंतर अशी हांव आयकल की तुमगेल ते कन्नड पिक्चर पहिले पण ता येल्लापुराकी सिरसी थिएटरा लागील तेन्ना तुमकां सगळ्यांक अगदी उक्कळणू मेरवणूक काडिल्ली म्हणून. हय मॅडम.
म्हळ्यार शिर्शी भितर काडिल्लें मॅडम. हा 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 शिरसीन शिर्शी ते फोटो लोकांनी पळोवन तुमकां एक नमुना मिरवणुकान शिर्शी भितर मॅडम. तदनंतर आता हे लोककला तुमगेली बंद जावच्या ना किंवा आता मुखार चेडवांक कळ का म्हणून तुम्ही आता शिकयत आसात चल्या चेडवांक चिली चेडवांक ते शिकयत आसात ते तांगेल प्रतिसाद कशे आसा तांकां बी शिकच्यान एक नमुना. मॅडम हांवें आतां कन्नड शाळेंत हांव शिकयलें त्या भुरग्यांक हे मम्मी फर्स्ट प्राइज मारूंक येतात मॅडम. फर्स्ट प्राइज मारूंक येतात जावं हे मागीर ही कल आता तुमगेली अशी मुखार उरतली चेडवांक शिकोवन दवरल्या. डबामी म्हणटा. हय डमामी डमामी आनी घुमट वाजोवंक येना मॅडम. घुमट्या पाक घुमट्या पांग ते बी करताचे. ते पहिले तेन्ना आशिल्ले तुमगे पयलेच्यान आसा जाल्यार ते हे आमगेले नाही म्हणटात जाल्यार आमी करतात ते. गणेश चवथीक सगळे हे कळशी घेवन नाचताचे. आता हे ढमामी काय आसा पुर्ती आमचे ते तुमगेलेच संस्कृती ते. आता ते सगळे आमगेल बघून दुसरे लोक बी करून घेत असतात. बरोबर आसा. एक कसले बरे दिशील कला अनेकला शिकत वता तशी. आणि हे तरबेती दिवक म्हाका हायस्कुलांक सगळे आपयतात. खुशी जाता तुमकां. हय तांकां शिकयलें मॅडम तेणे हांवें शिकयलें तेंचे फर्स्ट नंबर आयला मॅडम. जावं मागीर एक तुमगे निमत्यान 4 लोकांक एक कल शिकच्या मेळ्ळी हे एक तुमकां आनंद दिता. खुशी दिसता मॅडम. आतापर्यंत हे अनेक अनुभव आयला तुमकां. तुम्ही मस्त कष्ट काढले म्हळे मस्त कणी वचून कार्यक्रम दिले तदनंतर नवीन नवीन चेडवां शिकयले तातूंतलो एक बरो खंयचो अनुभव याद येतवे आता मॅडम. आता म्हाका बरो अनुभव म्हळ्यार हांव पोरांची काय हे एक कले तांकां दान करता तांकां एक ते एक मटा काडून इबे करता म्हणजे कितें आसा बघा ते तेज्यानी म्हाका खूब खुशी. आनी खंयचे ना ती खुशी आसा. हांव भुरग्यांक मुखार हाडटा म्हणजे खुशी. तेणी ते बघून ते हांवें शिकयलें शिकून करतात म्हणजे ती एक खुशी मॅडम. हय खूब खुशी ते तेज्या बद्दल. आतांचे चेडवांक थोडी तुमगेल म्हाका दिसता तुमगे समाजान थोडी शिकेल नाची किंवा अशी व्यसन बी उरतली ते चेडवांक तुमी एक बरो कसले संदेश दिवचे अशें दिसतवे तुमकां. मॅडम दिवूक सारकें दिसता मॅडम. ते आयकल्यार आमी सांगिल्लें तेमी हिंगा घेवन आयकल्यार हरकत ना. ना तर रिटर्न म्हाका म्हळ्यार जाल्यार बी तांकां समाधानीन सांगून तांकां एक वाटेक हाडयेत मॅडम. हाडयेत. कारण की आजकाल तुम्ही एक कल शिकोवच्या वता म्हळ्यार तांकां तुमगे बद्दल एक अभिमान उरता गुरु म्हणून तेन्ना तुम्ही तांकां एक बरे उपदेश कर न्हू मुखार तांगेल भविष्याक कसो तरी उपयोग जावचे सांग. मॅडम ते दुर्चट हे उपयोग करतात न्ही हे सगळे तर तेका बी एक आमचे एक पद आसा. हय मॅडम ताका बी पद आसा. ते तेजे हेजे बी पद बांदलात आमी. तुम्ही बांधला ते आमच्या समाजान बांधला ते. हांवेंच बांधला म्हणून सांगू जाय. ते समाजान ताका तोचिल्ल्या प्रकार तेणे ताका एक जॉयंट दिला ते. तसेच आता एकल्यान तितके केला आनी केलो ताका आनी जॉयंट दिला आनी दुसरे नमुने करता अशें. आता वाटर पडले रिजर पान रिजर पान रावताने वाटेर पडले. रिजर पान केसा काढतले तुझे काम पैसे मारतले माझे काम असे सगळे म्हणतात ते. एक तांगेल एक दोळ्या दिसता ताज्या वेल्यान ताणे एक पद बांधले. तसे खूप काय बी वस्तू बघून काय बी एक चलिल्ले बघून पद बांधतात.
आता मुखार येतानी कसले कर का किंवा अशी कसले तुमगे सपन असवे त्याच खातीर तुम्ही प्रयत्नशील असावे. म्हाका मॅडम एक आमचे आता हे आमचे काही कला असा नाही ते कलाचे एक प्रोजेक्ट तयार करतात. प्रोजेक्ट हा आमची पोरं ते एक चलोंग नसका म्हणजे बघा खूप आसक्ती असा असा ज्याला मग एकल्याकडे जाऊचे ना जातले. तुम्ही आता नवीन नवीन आताची युवजन चेडू अशी केता असाची तांक मेळणो मुखार अशीची तुमगेले एक सपन पूर्ण जातले. तुमगेले जे समाजाचे लोककला असा ती चंदाईन तुम्ही एक कडेन व्हिडिओ की प्रोजेक्ट करून दवरतले अशी म्हाका दिसता. तुमगे थोडे फोटो हांगासाची ते पळोवन सांगा तुमकां खंयचे खंयचे संदर्भारी म्हणून. हे उठू प्रशस्ती मेळिल्लीशें दिसता. बोनेचोरे हा अकादमी हा एक कोंकणी अकादमी तदनंतर ते म्हाका दिसना ते येल्लापुरात दिले ते ते आमचे नंतर कन्नड हब्बाचे कन्नड हब्ब भुवनेश्वरी कन्नड हब्ब ते बी ते कप कोंकण अकादमी ते कोंकण अकादमी अनेक ते घुमट दिले नी ते कोंकणी हब्ब केले ಹೊನ್ನವರತ್ತು ನೆನಪಿನ ಕಣಿಕೆ ದಿಲ್ಲ हे वनसुमा प्रशस्ती वनसुमा प्रशस्ती यल्लापुरद्दिಲ್ಲ. हे बी कोंकणी पुरस्कार असो दिसतो ते कर्नाटक कोंकणी साहित्य अकादमी म्हणून. होय मॅडम. त्यानंतर ते नॅशनल वर्कशॉप म्हणून एक असा तुम्ही खंय की एक शिकोवच्या गेलेले मैसूर गेले मॅडम. ते आता आमगेल भाषेने आम्ही तांदळा किती म्हणतात आणि सीता किती म्हणतात. तांदळा तांदूळ सीता सीता तांगेल कन्नड कन्नडाने आम्ही तांदळा कोंकणाने तांदूळ आणि आमचे कोंकणाने शीत अशी ते वर्कशॉप गेले भाषेचे. एक कांद्या किती म्हणतात त्याने उल्लागड्डे म्हटला कांदा बेळुळी आम्ही लसूण ते त्याच्याबद्दल गेले म्हणतात. त्यानंतर हे हे खंयचे तुला हे आमगेल घर ये रे पावसा. हो तुम्ही ते एक पद बरयले जे व्हिडिओ केला तांतुलो. मॅडम आता असले सगळे चित्र घराक कोण बी बरयना. ते आता मागेल घराकडे असले ते पोरण्या घराकडे ते पहिलेचे होय तसले चित्र खूप लोक विचारतात. आता कोण याला बी फाटले एक डवळी म्हणजे हे गेली डवळी करता असली मॅडम तेंगीनकाय नारळाची ते हे काढून ताका ते तासून वयले ओट्टू तासून ताका किंड काढून ताका दांडो घालून पहिले डवलं अशी पाटी सगळे तेच मॅडम. आता स्टील चमचा काय इताळी चमचा काय आता काय असा आता तर डवळी म्हणलं काय आताच्या जनरेशनच्या पोरांकी खबर ना मॅडम. आता तशी म्हणलं काय म्हणतात आमगेले पोरं आता तर आमगेल्या पोरांचे म्हाका एक नमाने चिंते लागला. तांका वांगी म्हणला काय बदने काय म्हणतात तांका
मेरे आता भाषा हगूर हा. हगूर होय होय दुसरी भाषा शिकून होय. ही विसरच्या ना होय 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 आम्ही ती बी चालू दवर का हे दुसरी भाषा. इस्रो चालू केलं तर मग भुरग्याने तेच. हा. आता विश्व कोंकणी केंद्र इथलं प्रयत्न करत कोंकणीचे प्रचार प्रसार हा. तशी आता तुमगेला अनेक फोटो येईल पडे हो हे कंचे हे मका गजकेसरी म्हणजे एक पिक्चरात काम गाविले मॅडम चान्स गाविला ताई मात्र इतके बळसून गेला हा त्यात तुला हे रोल तुम हा रोल तर तुमगेल हो प्रवास ऐकून एक नमन विंगड नमिना प्रवास हो तुम्ही मस्त इथलं कष्ट काढणं त्रास घेऊन आजी ह्या जागेर पावल्या आणि अशी तुमको बुकार एक काम मिळत उन्नती जाओ अशी इच्छा व्यक्त करणं मग आमगे सर्व वीक्षकांक हे कार्यक्रम पळेलबद्दल धन्यवाद आणि तुमको सुद्धा धन्यवाद. नमस्कार मॅडम. आता म्हाका आडून बसून तुम्ही हे इतके मागेल बघे चर्चा केलाय मागेला कडचून काय केले कसे केले हे जाव कारण काय म्हणून मुंच्या बद्दल तुम्ही मागेलकडे चर्चा केलाय हा तेका बी उत्तर दिला माका इतके तुम्ही अवकाश दिला तुमका धन्यवाद.